आयचो संभ्रम आसो त्रियेक देवा कडसून गावचो आमचे ताणे वतल्या कुर्बे देण्याचो बुकदास काढून उपकार बावडून नरकांत दिवचो. पहिल्या कुंभाराच्या संदर्भात अर्गमजिता इथन डॅनियल रेगो सांलोरेस वाडो 50 वर्सांच्या आपल्या काजारे चिबलेवच्या संदर्भी अर्गमजिता अल्फोन्स नेल्ली रेगो सांलोरेस वाडो आपल्या जल्माच्या संदर्भी अर्गमजितात युवा पायस सांतेरेस वाडो केणन पायस सांतेरेस वाडो 3ऱ्या वर्साचो जन्मदिवसाचरण करता डालन इथन डिसोजा सांरिता वाडो देवादेव वॉल्टर काश्मीर पायसच्या मॅमिसिता विनोद श्वेता पायस लोट्सवाडो देवादेव वॉल्टर पायसच्या 3ऱ्या वर्साचा उडासकार नमिसिता रिटा पायस आणि कुटाम केरे सांगत असं या मिसाच्या बलिदानावळी सर बापया खातीर आमी मागया. आज आंतरराष्ट्रीय बापया सुदीस आचरण करता आसतना तांणी कडचो त्याग सेवा खातीर आमी दर्या देवा कडेन आमी मागया आनी सांगत आस प्रत्येक रितीन पावसा खातीर ह्या मिसाच्या बलिदानावळी आमी मागया. बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मगाच्यानो आज आमी ती दोडो संभ्रम आमी संभ्रमता सदाकाळ असो 12वो आयतार आची देवस्तुती संभ्रमता आसतना सांगत आस आज पहिले पोवटी एवकरिस्ता मुखांतर जेजू सेवक राखून आसा इथन डॅनियल रेगो आनी आपल्या काजारी जिविताचो 50 वर्सांचो सक्रामेंताचो उडासकान अर्गमजितात अल्फोन्स आनी नेल्ली रेगो आनी ह्या संदर्भी आमी हर एकली देवाक अर्घ दिवचो दीस संदर्भ जावन आसा. आनी आयची देवस्तुती आमकां भियेन आसतना देव विरांतीन जियोंक आनी सांगत आस देवाचेर वावरता आनी विश्वास दवरूंक आमकां आपण लागता. देव आमकां हर एकल्यांक वळखता आमकां हर एकल्यांचो मोग करता आनी आमकां हर एकल्यांक राखता आनी सांबाळटा म्हणल्या विशयांत आमकां सांगता. आनी ह्या मुखांतर आमी देवाचेर मात्र विश्वास दवरून ताचेर वावरत दवरून जियोंक आमकां आपण लागता. तर ह्या युक्रिस्ताच्या बलिदानावळी देवा सादार आमी मागया. बावरतान विश्वासान आनी बरोवशान आमचे जिणी सोम्या मुखांतर जियोच्या खातीर जाय असले आदारणी करपा ह्या मिसाच्या बलिदानावळी आमी मागून घेवया. हे पवित्र बलिदान पवित्र ते भेटोवचे खातीर आमचे मुणेपण आमी ओळखून घेवया. सगळे आमी हात जोडया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विसारून सांगता मनांची दोनतोणांत सारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या सदभुगे सदांच आमकां मरये सगळ्या देवता आनी मुक्ता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंतीका प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची एकाकुलत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकुलत कर सोमिया काकुलत कर क्रिस्ता काकुलत कर क्रिस्ता काकुलत कर सोमिया काकुलत कर सोमिया काकुलत कर. उतरां थंयसर बोर्डार आसात सक्टांनी ती पळोवन व्हडल्या तळ्यात देंवचे. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया
सर्वोद्रेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्यात वैभव बापाचा आम्ही तुका वाकंता सोमिया जेसू Krista, Bapaच्या एकल्याच बोलता सोमिया देवा देवाची श्रेये तो संसाराची पाप काढता आमची काकृत कर आमची काकृत उजराक बसलाय आमची मागणी मानून घे इतक्या पवित्रत्म्या सन्नती देवा बापाची महिमे येशू ख्रिस्ता येशू ख्रिस्ता Eklos tu pui, eklos tu Ishwa, eklos tu Paramishwa. Amen, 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 amen. प्रार्थूया देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सवगडीतांनी तूं तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदां चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे सोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येत आनी राजवड चलयता ससनच्या ससना जेरेमिया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वसप कित्याक जायते जण अशे पुसपसतात ते म्हाका आयकता सगळ्या वंट आनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करुया सगळे म्हजे लागशिले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडना गय म्हूण पळोवंक आयते रावल्यात ते म्हणटात घडये तो बुडोवन पसांत पडटलो आमी ताचेर जैत व्हरतेल्या आनी ताचे फरीकपण घेतेल्या पूण एका बलवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा देखून म्हजे दुस्मन आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात ते लजीन भरतले कित्याक सफल जावचे नात तांची ससनीक लज केदींच विसरून वेची ना दलबरांच्या सर्वेस्परा तूं नितिवंताची तपासणी करताय कलसा म्हणा तूं परकिताय तूं तांचे कडचे घेतोळय ते फरीकपण म्हाका पळोवंक दी कित्याक म्हजो तारकार हांवें तुज्या हातान सोडला सर्वेस्परा गायन करा सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो नश्टांच्या हातांतलो निवारला देवाचे उतर हे तुझी उदंड म्हाका तूं आय सर्वेस्परा तुझी उदंड म्हाका तूं आय सर्वेस्परा तुझे पासून देवा ही निंदा हांव सोंसता तुजेच पासून लज हांव भोगता हांव जाला म्हज्या भावा भयणीक परकी म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी तुज्या घरा सुमान रक्षिका दिला आसता म्हजें काळीज तुका केन्तायांच्यो केप्तायो म्हजेर पडत आसा
sidania pau makha tu serves para mogal de alcalzo sotar maka zabdi तुझ्या पर काकुलती मुझे दिसदार तुझे उदंड माका तू आय सर्वेस पुरा तुझे उदंड माका तू आय सर्वेस पुरा. सांत पावलान रोमांकारान बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, पळया तर एका मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर सरले आनी त्या पातका बराबर मोरनी आयले. अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारले जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारले. नियमशास्त्र नातेले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जाले म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले. आदांच्या काळातावन मैसेच्या काळा पर्यंत मोरनान आपली राजवटकी चलयली. आदां बरी देवाचे स्पश्ट फर्माण म्हूण पाताक आदारिनातल्यांचेर जायत मोरनान आपलो अधिकार चलयलो. पूण हो आदां उपरांत येवचो आसल्याचो एक उपकार म्हणयत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदांच्या पथका मदें कसलींच सर ना. एका मनशाच्या पथका वरवीं समेस्त मेले वय. या परिणामा प्रास देवाची कृपा देणी आनी त्या बराबर एका मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कृपे उदेशी मनशाक मेळिल्ली देणी आनी की चड वर्ती म्हणयत. देवाचे उतर हे स्वता स्वतोत म्हजे विशीं साक्ष दितलो म्हणटाच मी आनी तुमी म्हजे विशीं साक्ष दितेल्यात. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी चिजून आपल्या 12 जणांक सिसांक म्हळे, मनशांक भिये नाकात. दांपूण आसा तें सक्कड उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा तें सक्कड परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा आनी तुमकां गुटान सांगलां तें तुमी पाक्यार्थान गजया. कुडीसो जीव काडटल्याक भिये नाकात, कित्याक ते आत्म्याचे जीव काडूंक शकनात. बागार कूड आनी आत्मो दोनी एमकोणान नाश करूंक शकतल्याक भियेया. गिरबो जेव पयशाक 2 विकतात न्ही, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाच्या काबलाते विणे भुंय पडना. इतलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भिये नाकात. जायते गिरबुज्या प्रास कितल्या चड मोलाचे तुमी. देखून मनशांचेर जो कोण आपूण म्हजो फाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापाचेर म्हजो म्हणून हांव परगडतलों. पूण मनशांचेर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापाचेर हांवूय नाकारतलों. देवाचे उतर हे. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, येदोळ हांवें प्रस्तावना सांगले आज आमी तिदोडो संभ्रमता. सदाकाळ असो 12व्या आयताराची दिवस संभ्रमता. सांगत आस आज पयले बोवटी एवकरिस्ताच्या सक्रामेंता मुखांतर जेजूक सेवक आयतो जाला इतन डॅनियल रिगो.
आणि तिसरें सक्रामेंत जोडिल्ले असो संभ्राम सरयतात अल्फोन्स आणि नेलिरेगो तांच्या काजारी सक्रामेंत असो 50 वर्सां जिवलो ती आसर जाता. ह्या तिनी संतीक आमकां एकच संदेश मेळटा. आमकां आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान मेळटा. देव आमकां हर एकल्यांक वळखता, आमचो मोग करता आनी सगळ्या आमच्या जिवितांत तो विश्वासी रावता. त्या देखून आमी भिवचे न्ही. देखून देवाक आनी आमी मोलादीक म्हणून आमकां तिडसिता. एक काणी अशी आसा. एक फावटी एका जाग्यार टायट रोप वॉक म्हणजे थंयसर डोंबराटा आमी म्हणचे डोंबराटा ह्या रोप वॉक आनी एकलो तो प्रदर्शीत करता नासलो आनी ताचें प्रदर्शन पळोवंक जायतो लोक सांगाता मेळिल्लो. आनी थंयसर दोन सायडीन 2 खांबे घालून तातूंत एक दोरी बांदली आनी तो खांब्याचेर सोडून दोरयेचेर चलोवन वयचे आसलें. एक फावटी दोरयेचेर चलोवन गेलो आनी लोकांनी जोरान ताका ताळयो भेटलो. आनी उपरांत सायकलाच्या टायराचें व्हील ताणें दवरलें आनी तो लोकां लागीं विचारता, हांव ह्या व्हिलांत न्हू त्या पंथाक पावपाक शकता गे, हांव हाचेर ह्या व्हिला समत हांव चलोवंक शकता गे म्हण विशयान उलयता. आनी तो व्हडसकडी लोक उद्गारतात, ओय तूं शकताय हेजोळूच तुवें दाखयलाय. आनी तो वळू तो म्हणटा, तुमचे पैकी कोण तयार आसा म्हज्या खांद्यार बसूंक? तुमचे पैकी कोण तयार आसा म्हज्या खांद्यार बसूंक? हांव तुमकां म्हज्या खांद्यार बसयता आनी म्हजे सांगता तुमकां त्या कुशीन आपोवन उरता. आनी ह्या वेळार एकच फावटी सगळे मौन जातात, शांत जातात. कित्याक कोणाक तितलें धैर्य पावना. आनी ताच्या उपरांत एकलो भुरगो येता, 10-12 वर्सांचो भुरगो येता, ताच्या खांद्यार चडटा, बसता आनी अशें तो प्रदर्शन करतलो त्या एक पंथांत त्या पंथाक सायकलाच्या त्या व्हिलाचेर बसून थंय करून त्या पंथा पावता. आनी थंयसर आसले त्या भुरग्या लागीं विचारतात, तुका बेन दिसोना गे? आनी तो भुरगो म्हणटा, ना म्हाका बेन दिसोना. कित्याक तो म्हजो पप्पा. तो म्हजो पप्पा, ताचेर हांव विश्वासता, ताचेर म्हाका भरवोसो आसा. तो सकयल घालना म्हणून देखून हांव धैर्यान गेलो. मोगाच्यानो तेंच धैर्य, तेंच विश्वास, तेंच भरवोसो आमकां देवा बापाचेर आसा जाय. कित्याक देव बाप तो आमकां राखता, सांबाळटा आनी आमकां रचलेलो देव आमकां कितें सांडिना म्हणलें सांगता. देखून आयच्या वाचपणी आमकां सांगता, भिये नाकात, धैर्य घेया, म्हणजे तो आमकां राखता, सांबाळटा, पोसता आनी आमचे सांगता आसा म्हणून तो धैर्य दिता, आमचो मोग करता म्हणून धैर्य दिता. आज आंतरराष्ट्रीय जावन बापायांचो दीस आमी आचरण करता. आनी बापायांचो दीस आचरण करता आसतना एका भुरग्याक आपल्या बापाय थंयसर विश्वास आसा, भावार्थ आसा, भरवोसो आसता. कित्याक आपणाचो बापूय केदींच सांडिना म्हणून वता आसा. ताका आपल्या कुटुंबाक त्याग सॅक्रिफायस करचें पळयता आनी अशें बापायचो त्याग मोग पळोवन त्या बापायचेर विश्वास ते भुरगे रावता. आनी खंयच्याय संदर्भार भुरगे बापायचेर पातयेता, येता ह्या वयचेर बापाय पातयेतात येतात. कित्याक ते आपणाचे म्हणून तांकां भोगता. आनी त्याच प्रमाणे मोगाच्यानो आमकांय हर एकल्यांक ह्या संवसारी आसचे आमी हर एकलीं देवा बापाची भुरगीं आनी देवा बाप आमचो मोग करता आनी राखता आनी सांबाळटा म्हणून आमी खंडीत जावन पातये जाय आनी विश्वास जाय आनी तो बाबार्थ आनी बरवोस दवरूंक आमकां आपोवणें लागता. देखून आयचे देवाचें उतर आमकां तेंच सांगता. आयच्या सुवार्थेन जेजू सांगता, तुमी मनशाक भिये नाकात. आनी कितें सर मनशाक कोणी तुमचो जीव काडटा जाल्यार ताकाय तुमी भिये नाकात. कित्याक तो तुमच्या कुडीचो जीव मात काडूंक शकता. पूण तुमी भियेया, तुमचो कुडीचो तशेंच आत्म्याचो कोण जीव काडूंक शकता, ताका नाश करूंक शकता, ताका तुमी भियेया. आनी तो जावन आसा देव बाप. आनी तो आमकां कितेंच करूंक हें करना, तें अन्याय करिना, बगर आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हणून सांगता. देखून मुंदर सांगता, तुमी भियेना जा. कित्याक तुमी भिवची गरजच ना. तुमी कितल्याक वर्ते मनीस थंयसर आसा गिरपुजांक सरी करता. आनी जेजूच्या समाजांत
गिरबुज्यो त्यो उण्या मोलाक गिरबुज्यो पळयल्या ती भुरग्यांनी पळयल्या ती गिरबुज्यो आजकाल गिरबुज्यो पळोवंक आमकां मेळनात कित्याक मोबायल टावरां जाल्यात आनी मोबायल टावराच्या त्या रेडिएशनाक सगळ्यो गिरबुज्यो आनी मरतात गिरबुज्यो म्हळ्यार एक सुकणें धाकटें सुकणें तुमी पारवे पळयल्या ते आजकाल इल्ले पारवे मातच आमकां पळोवंक दिसतात कावळेय आमकां पळोवंक मेळना आनी हांगासर ते पारवे हांगासर ते गिरबुज्यांक जेजू ल्हानशे त्या सुकण्यांक सरी करता आनी सांगता तांच्या वरणीक तुमी कितल्याकय मोलादीक उद्दीम तुमी जावन आसात तांच्या वरणी सडीत मापान तुमकां आसात देखून तुमी खंयच्याय रितीन भिवोवचे गरज ना कावजेनी गरज ना आनी उपरांत सांगता तुमच्या माथ्याचे केस समेत मेजून दवरल्यात कोणावरी साद आसा गे हांव तुमकां चॅलेंज दिल्यार तुमी मेजतात कोणाक कोणावरी सादे पण मेजतात की तुमच्या माथ्याचे केस कितले आहात म्हणून पण माथ्यार केस ना जाल्यार 4 केस आसले आनी तांणी मेजर पडना पूण तांकांय कश्ट आसा पूण कोणा वरवीं केस मेजूंक सादिना कितले हांगासर कितले हजार आनी लाखांनी केस आसा म्हणून आमकां गुंतूना आनी कोणाय की गुंतूना देखून जेजू म्हणटा तुमच्या माथ्याचे केस समेत कितले आसात म्हणून ते मेजून दवरल्यात म्हणजे देव बापा इतले हांगासर आसुनी तुमकां हर एकल्यांक तांच्या नांवान वळखता तो कितें कालेंक म्हणून आमकां वळखता म्हणून जेजू सांगता पूण आमी पळया एकामेका पळयलें जाल्यार कोणाचें तोंड आमी एकाच सारकें आसाय आमचे बरी तांणी एकलें आसाय कोणी ना इवन ट्विन्स जाल्यार तांचे थंय आसलें जाल्यार इल्लेशें म्हणून डिफरन्स आसता कोणाय की आमी एकच लेकरान कितें तर पळय आमी संवसारांत कितलो करोडांनी लोक आसा एकल्याचें तोंड एक तरार आसा पूण देव म्हणटा हर एकल्यांक हांव वळखता आनी तें जावन आसा देव बाप थंयसर जावन आसा उत्तीम करणे जावन आसा देखून तुमी वर्ते जावन आसले म्हणून देव सांगता देखून तुमकां सांगचेच आसले न्ही तुमी नाच जावचेच आसले न्ही बागार तुमी म्हज्या मोगाचे म्हणल्या विशयांत थंयसर स्पश्ट करता आनी त्या खातीर तो आमकां भियेनाकात म्हणून सांगता तो आमचे संगत आसा पूण तुमी कोणाक भियेतात कित्याक तुमी भियेतात तुमकां कित्याक भंय आसा हाका कारण आसा आनी कारण तें कितें जावन आसा कारण जावन आसा पाताक आनी त्या पाताक वरवीं आमी सगळ्याक मनशांक भियेता देवाक भियेता आनी हर एकल्यांक आमी भियेता जर तर आमचे थंय पाताक नातलें जाल्यार आमी कोणाक भियेस जाय म्हणलें गरज नातली आनी हेच्या पयल्या वाचपांत दुसऱ्या वाचपांत आनी सुवार्ते विशयांत पातका विशयांत उल्लेख केला आनी पातका विशयांत पाताक आमचे नाश करता म्हणल्या विशयांत आमकां उल्लेख केला देखून हेच्या दुसऱ्या वाचपांत थंयसर सांब पावलो कोणाक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता कोणाक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता सांब पावलो कोणाक बरयल्लें पत्र रोमा घरांगी कोरीत घरांगी एपेस घरांगी फिलिपी घरांगी कोणाक सांब पावलो रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर उल्लेख करता आनी देवा बापान संवसार रचलो पूण त्या एका मनशा वरवीं पाताक आयलें कोण तो मनीस हांव गी पत्रां मीत गी कोणा वरवीं आयलें काल न्हिदूं ना ते राती ब्रेकफास्ट करूं न्हय जागात गी कोणा वरवीं पाताक आयलीं ह्या संवसारांत सुरवेर आदाम आनी एवे वरवीं पाताक आयलें त्या मनशा वरवीं पाताक आयलें आनी पातकाचो परिणाम जावन कितें जालें मरण आयलें नाश जालें आनी तेंच जावन मनशा कुळाक भिरांत जालें बेदिसतें आनी ताका ती कितें करता ताका देवान सगळो संवसार अधिकार दिल्लो आनी केदाळा तांणी हाड व्हरलें पळ केलें गी पाताक तांणी आदारलें गी आनी तांकां देवाचें बेन दिसता आनी लिपोवन बसतात आनी अशें भिरांत जालें आनी ते पातकाचो नाश करूंक आनी ताचो परिणाम ताका करपा दिवचे खातीर जेजू आयलो म्हूण सांगता आनी परत तुमकां बाचावी लाभल्या म्हणून जेजू आमकां सांगता देखून कोणाक भिवोवची गरज ना आनी आमी भिवोवची गरज ना कित्याक जर तर आमी सता नितीन वाटेन आमी चलता जाल्यार आमी भवार्थाच्या जिवितांत आमी चलता जाल्यार आमी कोणाकी भिवोवची गरज ना आमी धैर्यादीक जावयेत जर तर आमी अन्यायांत आमी करता आसात करता आमी पोट मारता आनी सुखोन आमी पडटा तवळ मात्र आमी भियेस जाय पडटा
आणि तो वळ मात्र बिहेवचे पडटा देखून जेजू सांगता तुम्ही भावार्थान तुम्ही जिवंक जाय तुम्ही विश्वास जायचंय आणि तुम्ही जर कोण ह्या संवसारी म्हाका तुम्ही वळखातात हांव तुमकां कोण नाकारचो ना हांव तुमकां सर्गी तुमकां बापा मुखार उबारून दवरतलो म्हणजे जेजू सांगता देखून आमी भिवची गरज ना कित्याक आमी ताच्या एकली मोगाचे म्हणून आमकां सांगता देखून आमकां देवस्थिती सांगतना हे आमी वळखून घेवचंय आणि सांगात आज पयले बोटी एवकारिस्तरुपी जेजूक सेवता आमचो डॅनियल इथन आर यू एक्सायटेड डॅनियल इथन आर यू एक्सायटेड वाय कित्याक तूं एक्सायटेड जालाय you are going to receive first Holy Communion today. What is there in the first Holy Communion? Okay. You find Jesus. Is it not a symbol? Eucharist is not a symbol. It's not a memory. But it's a Jesus whom you are going to receive. देखो नो आज तुका जेजू सांगता तुवें भिये नाका म्हणून तुका जेजू सांगता तुवें धैर्यादी राव जेजू सदांच तुजे सोबे आसा जीजस ऑलवेज देर विथ यू हांगासर तुका जेजू तुका राखता इज ए फ्रेंड इज ए गायड गुरू तुका बळ दिता तो सकाळ दिता आनी तो उड आसतो बरो जेजू सदांच तुका वळखता जेजू तुजो मोग करता ही लव्स यू आणि देखून तुझे जिवीत मोलादीक तूं जेजूक तूं मोलादीक जावन आसाय देखून तुझे मागणे तो सदांच तो आयकता आणि तुवें ताचें सांगता तुज्या भाव भयणीक डॅडी मम्मीक तुज्या आबाक आनी सगळ्यांक की बरोबरच जावन तुका जियो कापणे मेळटा तर जेजू बरी तुवें मोलादीक जावंक आसाय यू आर प्रेशियस टू द लॉर्ड प्रेशियस टू द जीजस आनी तुवें ताका व्हॅल्यू दिवंक आसा आणि तुका त्या व्हॅल्यू दिवन तुका जियोंक तुका आपोवन दिता देखून आज तुका पयले बोटी तूं जेजूक तूं एवकारिस्त मुखार सेवता आसतना तुवें जेजू सारको जावंक आसा आनी जेजूचो मोग करूंक आसा जेजू तुजो मोग करता आनी त्या मोगान तूं जियोंक तुवें सदांच तुवें प्रयत्न करूंक आसा आनी तिसरें जावन आज जुबलेव देवाक अर्घ दितात आनी आपल्या पण्णसाव्या सांगतपणाक हांगासर अल्पस आनी नेल्ली रेगो तांच्या जिवितांत देवाक आमी अर्घ दितात आनी थंयसर तुमी 50 वर्सां तुमी सांगात रावल्यात सांगाता येयल्यात आनी एकामेका तुमी मोगाक सेवेक बोगसाण्याक सस्निकायेक भावार्थान विश्वासपणाक सॅक्रिफिसाक तुमी साक्ष जाल्यात आनी 50 वर्सां म्हणटा आसतना तूं सुलाभाचें न्ही आजकाल आमी पळयता एक 2 3 ह्या 4 10 12 वर्सां जियोंक की कश्ट जातात थंयसर बेगला सर आज आमी देशाच्या ट्रायब्युनलाक परती गेल्यार खंयचे परती गेल्यार थंयसर डायवोर्स केस सोडल्यात पूण हांगासर तुमच्या जिवितांत 50 वर्सां सांगता जियोचे ते सुलाभाचे न्ही तशें तुमी कितें 50 वर्सां आदीं ह्या देव तपलांत मुखार आयल्या तुमी ह्या हालतारी मुखार येवन तुमी थंयसर भास दिल्ली एकामेका सांगाता रावता तुमी विश्वासपणांत पिडेंत तशेंच भलायकेंत सुखांत तशें दुखांत तुमी भास दिली आनी ती विश्वास रावतान भास दिली तुमी थीर केल्यात आनी तुमच्या जिवितांत सांबाळ तुमी केल्यात आनी आज तुमी देवाक अर्घ दिता आसतना तुमी फाटलें जिवीत तुमी पळय जाय फाटलें जिवीत तुमच्या सुलाभाचें न्ही आनी 50 वर्सां तुमी परत तुमी एकामेका वळखूंक शकल्यात एकामेका तुमी परत तुमी बाद दिवंक शकल्यात आनी तुमी जे दीस ते जावंक पुरो ते दीस सुखाचे ते दीस दुखाचे जावंक पुरो ते दूख कश्टाचे जावंक पुरो ते दीस थंयसर संतोशाचे जावंक पुरो ते दूख पिडेचे जावंक पुरो ते दूख बेजाराचे जावंक पुरो पूण हर एक घडये हर एक संगतीत तुमी सांगात रावल्यात तुमी सांगात जियेल्यात आनी ह्या खातीर तुमकां देवाचे आशिर्वाद जातात आनी मुखार तुमचें जिवीत मुंदर तूं मेळटा आसतना आज देवाचे उतर तुमकां तेंच सांगता भिये नाकात तोच देव तुमकां येजोड म्हणसर राखलो सांबाळलो तुमच्या काजार जिवितांत बेसावणी भरलेलो आनी मुखार तुमच्या जिवितांत तो आसतलो आनी तुमकां आनीक येदो आशिर्वाद दितलो आनी देव तुमचे सांगात आसा म्हणटा देखून अमुकाचे न्हू आज हर एकले आमी हांगासर कसर तोच देव आमकां सांगता जेजू आमकां सांगता भिये नाकात तो आमचे सांगात आसा आमकां हर एकल्यांक ही मोगान वळखता आनी आमकां मोगान स्विकार करता आनी त्याच मोगांत आमी रावया आमी आमकां भिरांत बिने आमी जियोंक आमी फुडें सरया कित्याक तोच जेजू आमकां सांगता देखून जेजू आमकां सांगता जो कोण मनशा मुखार तुमकां वळखता गी
ताका हांव सारकी वळखता देखून जेजूक आमी बाबार्थान आमी वळखून घेवया आमचो विश्वास दृढ करया आमचो विश्वास आनी बाबार्थान बरया आमी बाबार्थान आनी बरोवशान जेजू वळखून जेवया आनी सर्गींच्या त्या राजांत बापा समोर आमी एक जावया आमेन. मोगाच्या अल्फोन्स आनी नेलेगो तुम्ही 50 वर्सां आदीं विश्वासीपणाची पुणा जावन आनी मोगाची पुणा जावन तुम्ही ही हांगासर तुम्ही भास जाली आनी सांगातास तुमची मोदी आदल बदल केल्ली आनी ह्या 50 वर्सां संभ्रमांत देवान तांचे दें तुमचे दें दाखयल्ल्या मोगाच्या आनी विश्वासून देणाक आमी तुमी अर्कन दितात. लग्नाचो बांद दादल्याक आनी स्त्री एकवटायता आनी एक कुटुंब रचता. लग्न समाजाचो मुळावो अंत आनी पवित्र सभेचो बुन्याद फाटल्या 50 वर्सांनी तुम्ही मोगान आनी विश्वासपणान लग्न संभ्रमला आनी ताचो फळ जावन एक बरें कुटुंब तुमचे मदें रुपीत केलां. आज तुम्ही धन्य देवाक आमी अर्घ दिता आसतना परत तुमच्या एकवटाची आनी मोगाची खुणा जावन ही मुदी तुम्ही आदर करतात. ह्या मुदयेचेर देव आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून आनी सांगातास तुमच्या सांगाता तो मायपासांत मोगान तुमकां थीर रावूंक आशिर्वाद आनी बळ म्हणून मागता. एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तू सरस्ता अनेकास तुमी क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पोतो सर काळारी बापातावन जल्मला देवतावन देव उजवाडातावन उजवाड किंवा देवतावन जाल्लो किंवा देव तो देवतावन जल्मला ताका रसून बापाच्या सैंबासो ताच्या वरवीं सर्व वस्तू केल्या आम्हा मनशां बसत आनी आमच्या सर्वणे बसत सुर्गांत देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां बरें उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आणि आमचे बसून पोच ताका कुसार मारलो ताणें अनेक स्वरण सोसले आनी ताका आंतले केलो आणि पवित्र पुस्तकाप्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनश्च वाचलो सर्गात चढलो आणि बापाच्या उजव्याक बसला. जिवांचे मेल्ल्यांचे मनसुबे करू वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसतना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वरान जीव जाता बापा आनी पुताता निपजला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समा करतो आनी नमस्कार महिमा पावो प्रावद्या वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र करतले आनी धर्मता वरवीं स्थापले देव सभेक सतमंता पदकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्याच्या पुना जिवंतपणा आनी सस्तांच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. देव जावन आसा पदवेदार आनी सांबाळणार त्याच पदवेदार बापा लागीं आमी विश्वासान आनी बापार्थान आमची मागणी ताचे समोर आमी दवरया. दयाळ बाप्पा पवित्र सभेची मुखेली पापासाहेब बिस्प याजक आणि धर्मिकांनी तुझ्या पुताची शुभ वार्ता दाखवून असताना आणि धैर्यान परगट करूंक पवित्र आत्म्याचे सत्तेन तांकां बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या मुखेल्यांनी लोकांची हक्कां मानून घेवन देशाच्या आणि समाजाच्या उदरगती खातीर दाखवून असताना वावरूंक तांची मूत उजवडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर पिडेस्त आणि प्रायवंतांक ताच्या कथीन आणि निरसपणान तांकां धैर्य आणि बुजोवण लाभे तांकां सोमेस्तां पिडे शिरेंतले वाटे आणि बरे भलायकीचे देणे फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजींतल्या सर भुरग्यांनी आणि युवजनांनी सारको बेस विसूंक सरितीच्या पार्सवैतान पयस रावून जेजू परी ताच्या आवय बापाय काल जावं जिवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मागता आम्ही सर्व अनाथ आणि निर्घातीक पासवतो तांच्या दिसपडत्या जिवितांत तुझो मोग तांणी अनुभव करूंक आणि त्याच मारिफात तांच्या जिवितांत नवी दिशा तांणी जोडूंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. या येवकरिस्ताच्या मेजाबावरी एकठांय जाल्ले आमी सर्वांनी तुझ्या पुताच्या शिकवणेंतल्यान प्रेरीत जावन आमची दिसपडती जिणी आनी वावर देवाच्या शक्तीन आदारून जिवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे. आज पयले फावटी युकरिस्त पेंचे दुसऱ्यांच्या इतंडेणीला तुका समर्पित हांव
ताका देव बिरांतीन वाडोवंक बाबर त्याच्या मेटांनी सोबकवंक आनी बऱ्या भुरग्या मावल्यांनी वाडोवंक ताका कृपेन बर आनी सांगता आस ताच्या आवय बापायचेर भाव भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. आज लग्न जिविताचो 50 वर्सांचो जिबले आचारसूच्या अल्फोन्स आनी नेलेरेगो ह्या कुटुंबाचेर जोड्याचेर जो आशिर्वाद घाल. तांणी विश्वासपणाची मोगाची पुणा जावन 50 वर्सां सांगणी लग्न जिवितांत जियोंक शकल्यांत फुडल्या दिसांनी तांच्या संगता राव तांकां बरी भलायकी मोतीक शांत समाधान तूं फावो कर म्हणून मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. मागता आमी सर्व बापयां बसत आज आंतरराष्ट्रीय बापयांचो दीस आचरण करता आसतना तांणी कुटुंबा खातीर कसो सेवा त्याग आनी तांणी दाखोवचो मोग तूं वळखून घेवन तांकां समाजान गौरवान पळोवंक तांकां आदार दी म्हणून मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. मागता आमी पावसा खातीर आमकां ह्या वर्सा जाय पडतो पावस लाभून दी आनी ह्या मरिपात आमकां पियोवंक आनी गरजेक तेगे उदक पावशें कर म्हणून आमी मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी गरजां खातीर आमी मागया. सगळींच्या मंगळा बापा तुज्या समोर दवरली सर मागणी तूं मांडून घे. सदांच आमी तुज्या उतरा प्रमाणे आमी जियोवन आमी ह्या संवसारी तुका वळखून घेवन तुजो मोग अनुभव करून जियोवंक आनी सांगात आस तुज्या मार्गान चलोवंक आमकां तुज्या कृपेन बर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें जावन मागात. तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाची महिमे आमच्या नित्या पुरुषाच्या वादावास सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमच्या वाकडण्याचो यज्ञ म्हणून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशें तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सवकाळी आनी सवतें जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नित्यसाणी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां मरितावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या दळबारां संगती
तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. बापा करोस तुम पवितून सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुझ्या अपवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याचो सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना एक काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याच सांग दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी यांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षारे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta good purgatoria. Sumya Jesu, tujhe mara, ami samaramta. Tujhe punar jeevan bor, ami बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी व जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचे विस्तारले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगिवन बापा, पिटर पाऊल आमचे गुवळी बापा आनी सगळे ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सुदूर मेल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां अंधज्येश्ठ गती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. हांव कामरे देवाच्या माये संगती बगेन सुजेल सपती बगेन धर्मत आनी सवकळी तुका मानवली आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या सुसना. आमच्या सुमयान शिकयल्ले मागणे आमी आतां व्हडल्या ताळ्यान सांगात आमी म्हणुया. आमचे बापा सुर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी
आणि मी आमचे चुकलेले आमशिता तशी आमची पातका बघोस आणि आमकां ताळण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आनी अवघडांतली अणभरांतली आमकां निबार दया करून या जिवितांचो वस्तकय आमकां दी सर्गीचे भाग आणि आमच्या सर्वंदराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे मरुवशनात रेकलांक आमकां जेवदार काकुलतीन स पातकांतली सुटाई आणि स आकादांतली वाटाई सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुमचे धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हूण शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेतान राजवट चलयताय सस्ताच्या सस्ताक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाची शिणी संसाराचे पाप काढलेली आमची काकूत कर देवाची शिणी संसाराचे पाप काढलेली आमची काकूत कर देवाची शिणी संसाराचे पाप काढलेली आमकां शांती दी आमकां शांती दी पळया ही देवाची शिळी संवसाराची पाप काडटा ती ह्या शिळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर्व आमी सुभागी तूं तुज्या उपरांत म्हाका बरें भेटयतली काळीज मुझी आशीव नसा काळीज मुझी लालीव नसा हांव तुजी शिणी हरी घडी राता काळीज मुझी आशीव नसा काळीज मुझी लालीव नसा तुझ्या दिल्या जीवन झाला पावन मुनो जमून येता ज्ञान पिडाय करता सोगलोस म्हाका दिता म्हजी तूं तामयता हांव तुजो उपकार काळीज मुझी आशीव नसा काळीज मुझी लालीव नसा हे जेजू सिंचा तुका हे वेगी मुक्त भया तुझ्या Give thanks to the Lord, for He is good. His love is everlasting. First and foremost, we praise and thank God Almighty for the wonderful gift of this Holy Eucharist. With grateful hearts, we sincerely thank our Father Amit Rodriguez for this Eucharistic celebration. A special word of gratitude to our choir members. Thank you all for your melodious voice. I also thank for ward in charge, altar servers, and all those who are present here for their love and prayers. Thank you all. प्रार्थुया
दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या मलिक कुडी रक्ताच्या जेवणान तू आमकां तुझ्या जिवान नवी करताय. परतून परतून या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन ससनाचें सुख आमकां कत्रेन मेळा कर. ह्या मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा. देखून वसात Ethan Daniel Rego aka ullas. Congratulations Ethan. Yeah, Jesus is in you now. Jesus loves you. You too love Jesus. You are precious to God and Jesus. Be like Jesus. सांगत असं आज खासदार जीवित असो, बंगारावर साव 50 वर्षांचो लग्न जीवित आचरण करतात श्रीमती श्रीवन अल्फोन्स रेगो आणि श्रीमती निली रेगो हांकांय अभिनंदन आणि उल्हास पटयता. तुमच्या मुखल्या जिविताक सर्व बरें मागता. आता कोंत बेदिनेचेर आशीर्वाद आसचेले. प्रार्थुया. सर्गींचे बापा, तुझ्या पुता जेजूचो पास्कांचो गुटो भक्तीन आनी बाबरतान संभ्रमांक तुवें आमकां पावो केलाय. भगवंत मागीर सगळीं तुझ्या पुताचे कश्ट आनी मोर्ण पुन्हा जिवंतपणां नियाळूंक आदार दिवच्या ह्या रोजर्म्याच्या कोंताचेर आनी बेंतीचेर तुजो आशीर्वाद घाल. आनी सदांच आमच्या जिवितांत बाबरतो संकेत जावन ती आसुनी आमकां सर्व अणभरांतले अवघडांतले राखून व्हरूंक आमकां आदार दिवं दी. आनी सांगात आस आमकां बाबरतो आमचो परगटूंक अत्यंत जावं दी. आनी हें कोंत आनी बेंतीन आमकां तें रक्षण कवच जावं दी. आनी ह्या मुखांतर सदांच तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आनी ह्या जिवितांत ह्या संवसारी पैन यात्रेक पैन संपोवन सर्गींच्या राजांत आमकां येवंक तुज्या जेजूच्या पुताचे नांवी पावो कर. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. जावचे आपल्या देवा आवयतरी आमचे सर्वेसांच्या देसांच्या बडव्या संगीतया नामान माहिती आमच्या तालुकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाटे आमकां बरगोशाची. मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां आशीर्वाद दिव आमकां. Rupaar tu काळजांत येताय तुका सगलो समकां दिताय तुझ्या जिवान आमकां भरताय दाय सर्गीचे फावो करताय उंड्या रुपार तूं काळजांत येताय तुका सगलो समकां दिताय तुझ्या जीवन